आयज तुमकां आमी बॉयल्ड रायसाचो जो प्रोसेस आसा तो सांगतले। गोंयचे उकडे तांदूळ जे म्हणटा तेका उकडे तांदूळ जावं बॉयल्ड रायस अशें कित्याक म्हणटा हें तुमकां खबर आसतलें। खबर ना जाल्यार तुमकां सांगता। हे तांदूळ जेन्ना भात हार्वेस्टींग करता तेन्ना आमी ते हाडल्या उपरांत पयलीं एकदां उकडटात। हार्वेस्टींग केल्या उपरांत 2 ते 4 दीस ते सुकयल्या उपरांत आमी व्हडल्या तांब्याच्या तोपान घालून ते उकडटात। तांब्याच्या तोपान जेन्ना घालता तेन्ना आमी इल्लें इल्लें उदक घालता त्या टायमार आनी भितून जे पोके भात आसता ते उदकान फ्लोट जाता ते आमी हळू हळू काडटात। ते काडटा आनी तशेंच आनीक भितून भात एड करता आनी उदक एड करता भितून आनी लास्ट पर्यंत जे कितले मेळटा पोके भात भितून ते आमी काडटात। भाताचो जो प्रमाण आसा तो आमी तोपाच्या मातसो एक 4-5 इंच कमी दवरता वयल्यान, कारण जेन्ना भात उकडटा तेन्ना जर तो तोप फूल जर केलो जाल्यार ते भात भायर वतले। तेका लागून आमकां ते थोडेशे कमी दवरचे पडटा आनी उदक फूल तोपाचे सामके काटा पर्यंत भरून घेता। आतां तुमी पळोवपाक शकता पोके जे भात आसा ते वयर उदकान फ्लोट जाता ते आमी आतां हळू हळू करून जे येता भितरले ते काडटले। आतां तोप भरत येयल्लो आहा तुमी पळयात, आनीक इल्ले भात भितून वयतले एक अर्दो पाटलो जावं 1 पाटलो सुमार। आतां भरल्या उपरांत आमी पोंदाक उजो घातलेलो आहा तुमी पळोवपाक शकता। आतां हेज्या वयर आमी साक घालतले। साक सारको वयल्यान घालून फूल वयली फेस जी भाताची जी वयल्यान जे ओपन आसलेली ती एरिया सगळी आमी कवर करतले। आतां साक घालून सारको बॉर्डरीनी आमी हळू हळू करून बंद करतले। एक जवळपास बरो उजो पेट्टा तशें हाडून आमी 1.5 ते 2 वर हे उकडपा खातीर दवरतात। आतां तुमी पळोवपाक शकता जवळपास 1.5 वर जाले कशी उब येता ती। आनीक एक 5 मिनटां सुमार वयतली, 5 ते 10 मिनटां अजून सारकें उकडूंक ना। आतां 10 मिनटांनी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना तुमी आतां 10 मिनटां सुमार जाल्लेली आहा तुमी पळयात उकडलें आनी उदकाच्या लेयराकून वयर येयलें आतां तें आतां सारकें उकडलेलें आहा। आतां पयलीं उजो पालयतात आमी पोंदचो आनी हळू करून हळू हळू करून हे बांबूच्या बेळांचे जे पाटले आसता त्या पाटल्यांनी हे भात हळू हळू करून काडून घेता। भितून जे उदक आसता ते सामकें गरम आसल्या कारणान स्टीम जी येता थंयसरल्यान आमकां हात आमचे सांबाळचे पडटा। तोंड तेज्या वयर येवंक जायना कारण ती स्टीम सामकी एकदम इतली गरम आसता की हात सुद्दां हुलपूंक शकता, हात जावं तोंड। आतां आमी हे पाटल्यान सगळे उसपून घेता। हे बेळांच्या पाटल्यांनी कित्याक उसपाता काय म्हटल्यार भितून जे उदक आसता ते भायर पगळोन भायर वचपाक जाय तेज्या खातीर सामकें सांबाळून हे उसपून घेवचें पडटा। सामकी एकदम स्टीम येता। आतां हे जाल्या उपरांत आमी हे ताटपत्री घालता आनी वताक एक फूल दिसाचें वत म्हणजे एक 5 ते 6 वरांचें तरी मिनिमम हेका वत मेळोंक जाय तशें वताक घालता। आतां ताटपत्रीचेर घालता ते तुमी पळोवपाक शकता। आतां हे अशें घातल्या उपरांत आमकां धवळून घेवचें पडटा अशें पांयान आनी जवळपास 1 ते 1.5 वरान आमकां एका वरान बरें वत आसल्यार एका वरान पांयान धवळ मारचो पडटा ते सारकें सुकोवन येवपा खातीर आनी एक दिसाचें सारकें कंप्लीट एक 5-6 वरांचें तरी मिनिमम तेका वत जाय बरें। हे वत जेन्ना घेतलें की ते भात भरतात। आतां तुमी पळोवपाक शकता आमी धवळ मारतात। सांजचे जेन्ना सावळी येयली की हे भात भरून घेवचे पडटा। आतां भात आमी भरून पिशव्यांनी भरता आनी तेच्या उपरांत तेका एक जवळपास
3 ते 4 दीस घरान सुकोवंक घालचें पडटा. एक दीस फूल वत घेतल्या उपरांत दुसरे दिसा आनीक परत हे भात वताक घालपाचें नासता. कंप्लीट बरें वत घेतलें एका दिसाचें की एक 3 ते 4 दीस आमी म्हणटा तशें सावळेक हेका घालचें पडटा, वाळगत घालचें पडटा म्हणटा तशें घालचें पडटा. आतां थंय घातल्या उपरांत तें अशें सामकें सगळ्याक स्प्रेड करून दवरचें पडटा.